हांव एन्थनी डिसिल्वा फ्रॉम मासोल्ला, आंबेली. आयज एक एकदम उर्बेवंत आनी घणघणोन दोबाजीक दीस सगल्या गोंयकारांक, चड करून क्रिस्ती धर्माच्या लोकांक, कारण आयज तीन रेयांचें फेस्त कांसाले गांवांत, थ्री किंग फिस्ट. आनी चड उर्बेवंत म्हणटा ते कासालकारांक. सगल्यांक तुमकां पयले सुवातेर एक दोबाजीक परब आंवडेता. Happy feast to all of you. आनी दुसरें डबल स्कूप म्हणलेलो, ह्या आयच्या दिसाक बाय डिफॉल्ट एक सभा दवरल्या जानेराचे 6 तारखेर 3:30 वरांचेर पणजे मिनेजीस ब्रेगांजा हॉलान. आनी हे मिटिंगेक मार्गदर्शक दिवपाक आदोगाद आनी जुईज बाब फेर्दीन रेबेलो हाजीर आसतलो. सो तेज्या मार्गदर्शनान आमी जायते गोंयकार, गोंय गोंय निसणटान जाला म्हणटात, गोंयच्या पासत थोडे जाण वावुरतात, जावं ते रस्त्यांचेर आवाज करतात, पेपर वर्क करतात, आरटीआय घालतात, कोर्टांनी भोंवतात, जायते भाशेन वावर जाता. कोण बरयतात, कोण कांतारां करतात, कोण तियात्रांनी दाखयतात, कोण शेर्मांव सांगतात. जाल्यार आयज चॅनलायज जावपाक बाब फेर्दीन रेबेलो हाजीर आसतलो. सो आमी सगळीं या तेजें आयकोंक, कारण गेल्या जायतीं वर्सां सरकारांनी हें आमचें मन डिस्टेबलायज करून उडयलां. हो आमचो आत्मो, आत्मो पासून तेमी देंवचाराक विकला थोड्यांनी. हें आमच्या माणकुलें गोंय कुडक्यान कुडके जाले. फिजिकली म्हणून हांव, पूण फिजिकली आतां कुडके जायत वयतात. पयलें फक्त एक माणकुलें गोंय आसलें, नॉर्थ गोवा, सावथ गोवा जालें. आतां नॉर्थ गोवा, सावथ गोवा आनी कुशावती म्हूण जाला. जाल्यार अशें कितले कुडके जातले ते हांव नको. जाल्यार हे आमी कितले तेंप पासून सोंसपाचें? म्हाज्या सारक्या लोकांनी जायतीं वर्सां जाले आवाज उबारलो. जाता तितले आमी ब्रेक लायले गोंय निसणटान जावपाच्या वाटेर. आतां आनीक टायम येयला. जे थोडे भोव आनिकूय न्हिदोन आसात, थोडे भोव न्हिदपाची धोंगां करतात, तेमी उठोन कमीच कमी ते मिटिंगे घेवन, हे सभे घेवन आयकोचें आनी कितें जाल्यार फुडलें पावल मारचें. अशें गोंय काबार हो निमणो चान्स म्हणून जायते फावटी जाला. अशें गेले 10-15 वर्सां असलेच स्टेटमेंट जालेले जायते आयकलां. आनी भोव करून इलिसांवाच्या टायमार गोंय काबार हो लास्ट चान्स, हे लास्ट एसेंब्ली, अशें जायतें जालां. तसलेंच कितें आतां हें चलता काय? Is this the last chance? If it is so, then it is better we get up, pull up our socks, come to Menezes Braganza Hall on 6th January 2026. Be there by 3:30 p.m. हांव थंय हाजीर आसतलो. जरी तर कांय कारणाक लागून हे जायते व्हिडिओ, जायतो न्यूज जाला की मिटिंगेचे बद्दल, जाल्यार जरी तर कोणीय आयकोंक ना जायत जाल्यार तेंच्या पासत हो व्हिडिओ तुमी आयकात. आनी दोग चौग जाण पासून उरले जायत येवपाचे, तुमी प्लीज येयात आनी ते मिनेजीस ब्रगांजा हॉल उपत भरात. Let us first come together. Coming together is the beginning. Staying together will be the process in which we will be able to save हे आमचें माणकुलें गोंय. जसो किशोरबाब गांवकार म्हणटा तसो ही इतली गर्दी जावपाक जाय मिनेजीस हॉल, ते हॉल भरोंक जाय. कमीत कमी तितलो लोक पळय येतलो गोंयांत, जे आमच्या मनान आहा, जे परी आसलें तशें गोंय दवरपाक. जाल्यार फेर्दीनबाब रेवेलोचे आमी आयकोया. हो फेर्दीनबाब रेवेलो एका तेंपार कुंकोली कॉन्स्टिट्युन्सी म्हणून म्हाजो गांव भोव आसलो. आतां कांय कारणाक लागून कुंकोली सेपरेट जाले, वेर्ली सेपरेट जाले. पूण आयज तो म्हाजो शेजारी जावन आसा. जायत्या तेंपान आयलो, आवाज उबारलो, पूण तरी आसतना थोडे नेगेटीव कमेंट घालपी, जे न्हिदोन रावपी, तेंचे आमी कुशीन दवरून आमी स्टील आमी एकठांय येवया. जायते म्हणटेले आसा, हो फेर्दीन बाब रेबेलो खूंय आसलेलो इतलो तेंप आनी फलाना फलाना ढंका. तो येयलो ते आमी बरेपण घेवया, वायट आसा तें कुशीन दवरया. तो कित्याक येवंक ना तें आतां सोड, आतां येयला ही खुशालकाय. Let us even consider it as a prodigal son. चल, जायते तेंपान येयलो, गेलोलो तो आपल्या वावराक, कांय कंपल्शन आसलेली, कांय प्रोटोकॉल आसलेले ताका, पूण आतां येयला. So let us take his services and see if we can increase the goodness that we do, because म्हाजो एक मोटो आसा, good done anywhere is good done everywhere. Ferdinand बाब रेबेलो भशेन थोडे उशिरान आयलेले जायते मनीस आहा, जे मनीस दुसऱ्या प्रदेशांत सावन, दुसऱ्या देशांत सावन पासून येवन हें गोंय आमचें साल्वार करपाक तेमी आपले हात बोट घातलेले आसा. जसो जावं राम मनोहर बाब लोहिया दुसऱ्या प्रदेशांतलो, तसोच आमचो बाब जुलियांव मिनेजीस म्हाज्या वसोणी गांवचो, जो राम मनोहर बाब लोहियाच्या बराबर तो आसलेलो. ती बी जी घातलेली ती असोणीच्या गांवान घातलेली आसोल ना, and I am proud of that. तसोच आमचो दोतोर जाक शिकेर बाब, जो अर्स्टव्हायल बर्मा म्हणनाका श्रीलंकेक, थंयसान पासून तो येवन शेकी गोंयचे पासत तेणें हात बोट घालून हें गोंय आमचें गोंय दवरलें, नाजाल्यार महाराष्ट्रान पडटलें आसलें. तशेंच आमचो कुंकळ्ळेचो बाब शाबू देसाय, अशे जायते जाण आसात. तर तेंचें आमी मार्गदर्शन घेवन फुडें या. आनी आयज फेर्दीन बाबाचो तेजो जो रस्तो आमकां तो दाखयतलो, त्या रस्त्यार चलपाक आमी देवा कडेन बळ मागुया आनी let us all come together. सगळे भाशेचो गोंयचो लोक गोंय साल्वार करूंक सोदता, पूण आमच्यो वेगवेगळ्यो वाट्यो जाल्यात. त्यो सगल्यो वाट्यो आमी एकठांय करून एकाच बराबर वचपाची एक तजवीज करुया. Let us meet at Menezes Braganza Hall today, 6 January 2026 at 3:30 p.m. And I'll be very happy to see that Institute Menezes Braganza Hall is house full. Best of luck and देव बरें करूं. Thank you very much. I will be there. Will you be there? I will be there. I want to see you there. Thank you.